हे भयणीची मोगाचें नांव गोवाय केळशी आसा तिची धूव जे धुवेक जे युट्रसान सिस्ताची पिडा आसली मोगाचें नांव आनी सिस्त तिचे टेस्ट केले पण तिका बॉम्बेक व्हरोंक जाय म्हूण डॉक्टरांनी सांगलोलें डॉक्टरांनी थिंयसर व्हरोन कितें करूंक जाय आसलें ऑपरेशन करूंक जाय अशें पडटलें ऑपरेशन करपाक म्हूण सांगलोलें ही भयण मागण्याक येताली आनी तिची धुवूय येताली आनी जेन्ना मागण्या वरवीं तिचें धुवेचें जें सिस्त जेन्ना टेस्टाक धाडले उपरांत ताका तें कांयच मेळूंक ना सगलो रिपोर्ट बरो मेळ्ळा देवाक आर्ग दिता जे मागण्या वरवीं जाता जेन्ना ही भयण भियेल्ली ही भयण मोगाचें नांव गरीब जेन्ना ही भयणीक सिस्त जेन्ना आसा म्हूण सांगलो तिचे धुवेक तेन्ना ती सारकी टेन्शनान गेली कित्याक बॉम्बे वचोंक तुमी जाणात टाटा हॉस्पिटलान कितले पयशे मागतात ते पण देव आमकां पळयता आनी देवान तिचे धुवेचें सिस्त काडल्या म्हूण ती आज देवाक दिनवासूंक देवाक वाकाडूंक ह्या वेळार आनी आपली टेस्टमनी ते ह्या वेळार दिता तो देवाक आमी व्हडल्यान आनी एक फावट दिनवासूंय आर्गां दिवया